सुले धारबांदोडा हांगसरल्या नॅशनल हायवेक आयतारा सांजचो एक एक्सिडेंट जालो। रस्त्याच्या सायडीन जो एक ट्रक पार्क केल्लो आशिल्लो तेका फाटल्यान येवन एक कारीन धक्को दिलो। ही कार धारबांदोडेच्यान फोंडें वयताली आनी कारीचो ड्रायव्हर उत्तम सिन्हा हो हवेली कुट्टी रावपी हो सिरियसली इंजर्ड जालो। तेका पयलीं पिळी प्रायमरी हेल्थ सेंटरान व्हेलो आनी तेजे नंतर तेका जीएमसीन रिफर केलो। राती ताचेर ट्रिटमेंट चालू आसतना तेका मरण येयल्लें आसा। फोंडा पुलिसांनी हे अपघाताचो पंचनामा केल्लो आसा। तशेंच हे पणसुल्या ते धारबांदोडा ह्या रस्त्याचेर सद्या काम चालू आसा, पूण हांगा मोठ्या प्रमाणात हेवी ट्रक पार्किंग केल्ले वयता, तेका लागून रातचे हांगा खूब प्रॉब्लेम जाल्लो आसा। तशेंच हांगा जे डिवायडर घातल्या पणसुल्या आनी जे धारबांदोडा जंक्शन, हे दोन्ही जंक्शनाचेर जे डिवायडर घातल्या ते रॉंग घातल्या अशें स्थानिकाचेंय म्हणणें आसा। त्याच बरोबर एक म्हयन्या पयलीं ह्या रस्त्यान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत वयताले आनी तेन्ना त्यांनी ते डिवायडर पळोवन PWDचे इंजिनियराक हे डिवायडराचे डिझायन चेंजीस करपाक ऑर्डर दिल्ली, पूण अजून पर्यंत हे डिवायडराचे डिझायन चेंज केल्ले ना कारणान हांगा एक्सिडेंट जावपाचे आनी चान्स आसा। सो PWDन हेचेर गंभीर दखल घेवची। हो पयलो बळी गेल्लो आसा, सो आनी अशे अपघात जावचे न्ही म्हणून PWDच्या इंजिनियरांनी दखल घेवची अशी स्थानिक लोकांची मागणी आसा। पणसुलेच्यान गोमंतक TV खातीर स्वप्नेश च्यारी।